क्रिस्ताची कूड म्हूण याजक मिसा वेळार कुमगार वांटतना आमी आमेन म्हणून तो सेवता. आतां हांगासर आसा हो मिसार कॉन्सेक्रार केल्लो उंडो न्ही बगाळ पार्टिकल. आतां हो उंडो आमी स्विकार करच्या पयलें 1 घंट्याचो तरी उपास करीचे म्हणून पवित्र सभा आशेता. कित्या खातीर हो उपास? ही एक संप्रदाय वा एक रेग्र वा हाच्या की सडीत कितेंय आसा? पवित्र सभेची चरित्र आमी पळयलें जाल्यार थंयसर लोक सगळी रात उपास करतालो. पूण पापा पियूस 12व्यान 1953 इस्वेंत हो उपास मोठवो केलो. कॅन्सल करून बगार मोठवो केलो आनी ह्या मुखांतर जेजूतय आमकां आजचो गौरव, जेजूक स्विकार करच्याक आमी केल्ली ती तयाराय आनी जेजूक आमी दाखोवची बुक भायल्यान व्यक्त करच्याक हो उपास एक साधन जावंक पावलो. पळया, खंयच्या एका कार्यक्रमाक आमी वेता आसतना चिंत्या काजाराक आमी पोट भरून जेवन वचना, बदलाक थंयसर वचून थंयच्या संभ्रमान आमी भाग घेता आनी थंयच्या जेवणाचो स्वाद साकूंक आमी प्रयत्न करता. पवित्र येवकरिस्ती एक जेवण आनी थंयसर वचून त्या जेवणान भाग घेता आसतना आमी आमची काळजां, मनां आनी आत्मो नितळ करच्याक हो उपास एक वाट जावंक पावता. सान पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत ही एक अपुरबायेची जागवण आमकां दिता. तो म्हणटा, जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता आनी सोम्याचे खालसींतलें पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. तर पवित्र येवकरिस्त सवच्या पयलें जे 1 वराचो उपास आमी करता तो जेजूक सेवच्याक आमची काळजां मनां नितळ करच्याक एक अवकाश. नेक्स्ट टायम कुमगार घेता आसतना हो 1 घंट्याचो उपास न्हय कायद्या खातीर न्हय रुली खातीर बगाळ जेजूक आमची काणीक जावन भेटोवया. देव बरें करूं.